ओके. फर्स्ट ऑफ ऑल मिनिस्टराचे पोर्टफोलियोज वांटले, पूण तितून आमी एक पळयलां की तुमकां आनी एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली, जी रिसंटली ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट केला पळय तें तुमकां दिलेलें आसा खातें. सो कितली रिस्पॉन्सिबिलिटी पळयता की एक्स्ट्रा ही आतां दिसता म्हाका ड्रिंकींग वॉटर एक नवें डिपार्टमेंट क्रिएट केल्लें आसा आनीक जें अत्यंत आवश्यक अशें आसा. म्हणजे जर एक दीस उदक ना जर जाय जाल्यार लोकांक तळमळ जाता, जशें इलेक्ट्रिसिटी तशें ड्रिंकींग वॉटर. सो म्हाका दिसता खूब रिस्पॉन्सिबल काम आसा आनीक आमकां पळोवपाक जाय की प्रत्येकाक उदक कशें मेळटा तें. म्हणजे एटलिस्ट म्हाका दिसता की 10 वरां तरी आमकां उदक प्रत्येकाक मेळपाक जाय आनी एक बरें कॅल्कुलेशन करून आनीक डिपार्टमेंट बरे तरेन चलोवन परत एक फावटी गोंयकारां खातीर एक बरी सेवा दिवपाचें काम करपा सारकें डिपार्टमेंट म्हाका मेळिल्लें आसा. म्हणजे दुसरी डिपार्टमेंट आर्किओलॉजी आनी आर्कायव्ज हें म्हाका दिसता की चीफ मिनिस्टरान दवरला. आतां म्हाका हांव वॉट्सॅपाचेर पळयतां, म्हाका कल्पना ना. आर्कायव्ज आर्किओलॉजी ही 2 डिपार्टमेंटां काडून म्हाका ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय हें डिपार्टमेंट दिल्या. हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा माननीय मुख्यमंत्र्यांचे, कारण आनीक म्हज्या पार्टी जांकां कळ्ळें की आमचे काम करपी मंत्र्यांक परत एडिशनल पोर्टफोलियो दिवप अत्यंत गरजेचें आसा. म्हणून सद्याक उदकाचो परिस्थिती पळयत जाल्यार लोक खूब कडेन पळयता की उदक ना म्हणटा. सो हें आतां तूं एनर्जायज करपाक कशें करतलो? उदक ना म्हणजे आमचे वेस्ट वॉटर जाता ते आमी साल्वार करपाक जाय. साळावले सारकें धरण आसा किंवा बाकीचीं धरणां आसात, त्या धरणाचें उदक आमी योग्य रितीन कशें पावयता हाचेर चड गरजेचें आसा. आयज आमी पळयतात की आमचे स्ट्रीम वॉटर्स आसतले, नॅचरल रिसोर्सीस आसतले. ज्या जाग्याचेर नॅचरल रिसोर्सीस आसा त्या जाग्याचेर नॅचरल टॅप करपाक जाय आनी ज्या जाग्याचेर आमकां सिटी एरियाज आसा तातूंत भितर हे ट्रिटमेंट प्लांट घालून बरे तरेचे क्वॉलिटी वॉटर सप्लाय करप आनी ते म्हणजे प्रत्येकाक कशें दिवपाचें एक वेगळें म्हाका दिसता की मॅकॅनिजम आमकां डेवलप करचें पडटलें. कारण उदकाचें म्हणजे आतां पळय जातलें पळय न्ही, आमी म्हणटात की थर्ड वर्ल्ड जातलें तें उदका खातीर जातलें, पूण उदकाचें इम्पॉर्टन्स खूब मोठें आसा. तशें पयलें जर जायत आमकां पेरेनियल सोर्सीस उदकाचे जर आमी टॅप केले, देर आर व्हेरी गूड सोर्सीस, बट वी हॅव टू स्पेंड ऑन इट अँड गेट अ व्हेरी गूड सप्लाय. आमी पळयतात की दुसरे कडेन गोंयांत जितके उदकाचो सांठो आसा म्हाका दिसना की दुसरे कडेन खंय आसा, पूण तरी आसतना शॉर्टेज जाता आमकां. सो वी नीड टू इन्वेंट दी पेरेनियल सोर्सीस खंयच्यान जाता. जशें आमी उदकाच्यो लायनी कश्यो जॉयन करतले हेंय एक मॅकॅनिजम आसा. सो उदक इलेक्ट्रिसिटी हे अत्यंत गरजेचें कोणाच्याय आयुश्यान भितर. म्हाका दिसता की व्हेरी रिस्पॉन्सिबल आनीक ताचेर टिकाय जाता, क्रिटिसिजम जाता. एक फावटी उदक ना जालें जाल्यार वी वील सी टू इट. आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट दॅट आय वील हँडल इट इन बेस्ट ऑफ द वे. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो तुमच्या सरकाराचो सेंट्रल गव्हर्मेंट हर घर नल जल म्हणटा पळय ते. सो आतां तें तुमकां पळोवचें पडटलें आनी 100%. आतां जशें आमचे मेट्रोपॉलिटन सिटीज जावपाक लागल्या, गोंयान भितर इनॉर्मसली आमचें पॉप्युलेशन वाडपाक लागलां. पॉप्युलेशन वाडटा म्हणजेच जे फ्लोटींग पॉप्युलेशन आसा तें वाडटा. जशें ट्युरिजम वाडटा तशें फ्लोटींग पॉप्युलेशन वाडटलें, आमच्यो गरजोय वाडटल्यो. त्या खातीर आमकां मोठ्या प्रमाणात ट्रिटमेंट प्लांट हाडचे पडटले आनी ती जी नीड आसा दॅट वी हॅव टू सफायज द नीड ऑफ ड्रिंकींग वॉटर. लास्ट म्हणटा पळय ते फाटल्या दिसांनी तुमचो एक स्टेटमेंट खूब गाजलेलो, चिल्लर म्हणून चिल्लर दिल्या, ताका लागून हें तुमकां मेळ्ळें? ना तशें ना. हें स्टेटमेंट आसा तो वेगळ्या भशेन प्रोजेक्ट जाल्लो. एक रिपोर्टरान म्हाका विचारलें की त्या वेळार कितें आसतालें की म्हजें खातें म्हाका मिनिस्ट्रींतल्यान काडून स्पिकर करता, म्हजी मिनिस्ट्री काडटा वो ताणें म्हणलें. आनी ताणें वता म्हणलें कितें की तुमची डिपार्टमेंट आसा ती चिल्लर आनी सरकाराचे परफॉर्मन्साचेर कांय इफेक्ट जायना म्हणून तुमचो नंबर पयलीं लागता. आयज लोकांक कळ्ळें की म्हजे कडेन सरकार किंवा आमची भारतीय जनता पार्टी कितले सिरियसली पळयता. कारण हांवें दिल्ली जी जबाबदारी हांवें तेन्ना म्हणलें म्हजे कडेन चिल्लर डिपार्टमेंट आसल्यार पसून, हांवें म्हणलें आसल्यार पसून. ताणें विचारिल्लें म्हाका तुमचे कडेन आसा ती डिपार्टमेंट चिल्लर म्हणून. हांवें सांगिल्लें की म्हजे कडेन डिपार्टमेंट आसल्यार पसून, चिल्लर आसल्यार पसून हांवें बरें परफॉर्मन्स केल्लें आसा, ती नांवां रुपाक आयिल्लें आसा. पूण तो वेगळे तरेन प्रोजेक्ट जालो. म्हाका ताचेर कॉमेंट करपाचें ना. आमी राजकारणान आसा म्हणटकच सगळी टिका आमकां सहन करची पडटा. पूण म्हाका दिसता की हाचे नंतर म्हाका गूड म्हणजे हांव परफॉर्मिंग मिनिस्टर आसा म्हणून एक एडिशनल व्हडली जबाबदारी आयल्या.